पेन आज हम के गोइंचे सोगलेंगे फेवरेट चेरीसा दुकरा मास तो आ चेरीसा हम चिली फ्राई को दाई पेन के पाचे थोड़े से तेल गल कि दादा तेल सुटा दा चेरीसा इनका हिट जापा मशे दोर पाचे हिट गल मटरी ऑनियन गल पाचे काड़पाचे मैं गोल्डन ब्राउन जात म्हणा पासून लावपाचे गोल्डन ब्राउन जाले म्हणटरी मैं सगळे ऍड करपाचे चेरीसा आम अशें करून कट केलें ओदो जाली विदाउट हें करून ट्रेड क्लीन करपाचें अशें करून कट केल्यार तूं बऱ्या पडटा आपण जाल्यार सोग तें अशेचें हें जाता आमी बटाट ऍड करताय तो मशे आनी डिलिशियस जाता खावपा काडपाचे हेका आतां मशे उदक सुट्टोलें मशे बंद करून दवरपाचे उदक सुटोन म्हणटरी मशे ते सुकोल म्हणटरी मागीर आनी हाफ कप उदक एड करपाचें दाखयता मागीर सोका दवरपाची गॅस हाफ कप अशें कित्याक बटाट घायलो हांवें असो मातशें शिजोंक जाय चाळपाचें आनी थोडेशें मीठ एड करपाचें मागीर परतून धांपून दवरपाचें आतां तें उकडोतलें तेजें हांवें हाकोच हाफ कप घायल्लें तेजें आनी उदक सुटोन मातशें चड जालां सो तें कूक जालें न्ही आतां पासून बटाटे सो आनी 10 मिनट अशें बंद करून दवरपा पडटलें आनी मागीर रेडी